Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by us in the House today. Speaker sir, तुम्ही सोरेकार आणि थोडे ते पयलीं हांवें एक कंपॅरिजन दाखयलेलें लिकर रेट्स ऑफ पॉप्युलर ब्रँड्स and I was trolled. Also, I was appreciated by some khare goinkars. Speaker sir, subsequently, the Chief Minister announced a few months ago that he would reduce the excise duty on high-end alcohol in Goa. But till date, no such relief has been given to the industry. Speaker sir, the Chief Minister's statement made headlines, but implementation was a big zero. After that, premium brands have gone, their rates have gone higher. And his announcement and a reduction now will not make much of a difference. Speaker sir, when the Chief Minister makes a statement, such as reducing the duties, there has to be swift implementation. Aaj sangle phale jaung. And late implementation has zero overall effect in terms of relief. We were demanding relief, Speaker sir, for those who are in the liquor business. Speaker sir, एक तेंपार गोंयांक ह्यूज रेवेन्यू जनरेशन आशिल्लें लिकर इंडस्ट्रीचें. पूण आतां कितें जालां? आतां prices of premium alcohol in Maharashtra are almost the same as Goa. Places like Chandigarh, Gurgaon sell premium blends cheaper than Goa. Everybody has said that people are getting liquor, carrying their own liquor rather than carrying back liquor from Goa. So, अशें जालां की alcohol industry which complements the tourism industry is getting a big hit. So Speaker sir, म्हाका दिसता सगळ्यांनी हाजेर उलयलां, including the ruling MLAs, and we expect the Chief Minister to give us sound assurance and get it implemented from tomorrow. Speaker sir, now going to Feni. Now Feni is our heritage drink. So we had something called a Feni policy, which is a policy document that outlines the government's vision for the development of the Feni industry in Goa. Speaker sir, this policy was released in 2021 and it aims, and I quote, to promote Feni as a premium spirit, increase its production and exports, and create jobs in the Feni sector. Speaker sir, despite the policy, there are many brands that are not adhering to the policy. Now, as per the Feni policy, the strength of the Feni should be 40% and above, 40% VV and above. Speaker sir, there are brands in the market which are as low as 28%. So 28% म्हळ्यार कितें? तुवें जर फेणी घेतल्या तुका दिसतालें तें उदक म्हणून, Speaker sir. So it is almost like urrak and they are selling it as Feni. So Speaker sir, the policy states that Feni is colorless unless you put it in a barrel and age it. Yet, Speaker sir, there are multiple brands that are adding color and falsely giving the impression that they are aged. They are putting age statements, 12 years old, 10 years old, which is not allowed because it can't be substantiated. Speaker sir, so if there is a policy and it can't be implemented, it becomes a mockery. So, Feni being Goa's heritage spirit, the lackluster attitude of the government towards ensuring quality and authenticity is the reason it is not becoming big internationally. So if we want to make Feni tequila, we can't make it because we are lackluster in implementing this policy. Speaker sir, the inability to transport Feni within Goa, adun कितें जाता, excise transport pass म्हणून जाय पडटा, and the guard सगळ्यांक harass करतात. So transportation within the state becomes difficult, Speaker sir. Now I will speak about Goan-made premium liquor. Speaker sir, compared to other states, the locally produced products are at par with BIO. BIO like they bottled in origin, such as Scotch whiskies manufactured abroad. Speaker sir, हांव मागतां Chief Minister कडेन की एक पॉलिसी हाडची लोकल मॅन्युफॅक्चररांक आदार करपाक by decreasing the duty on locally made premium liquor so that local manufacturers can compete with Scotch. Speaker sir, आज गोंय 400 रुपया additional excise duty मारता above 42.8% ABV, which comes to 3,600 rupees per case. Speaker sir, हाजे खातीर MRP high जाता. As per FSSAI regulations, whiskies can be bottled up to 50% ABV.
Speaker sir, earlier the government used to charge 200 towards additional excise duty. Now it has been increased to 400. You should have brought it down. You are increasing it up. So Speaker sir, this is wrong. Speaker sir, there are companies in Goa like the Paul John. Paul John has produced a whiskey called the Mithuna last year, which was the 6th best whiskey in the Scotch Whiskey Bible, Jim Murray's Scotch Whiskey Bible. They produced a whiskey called the Mars Orbiter after that Mangalayan mission, which cost around 40,000 rupees. So, itlo top quality product गोंयच्यान येता. So, Speaker sir, म्हाका दिसता की गोंयाक विजयाचो अभ्यास बरो हितून ना अभ्यास आहा हांव ती विस्की घेवपी बी आनी हांव ही एडवर्टायज करता आतां तुमच्या खातीर कित्याक आय वॉज टोल्ड अबाउट दीस विस्की अब्रॉड स्पीकर सर नॉट इन गोवा बाय अ विजिटींग फॉरेन डिप्लोमॅट एन एम्बेसेडर टू इंडिया इन द स्कॅन्डिनेवियन कंट्रीज एम्बेसेडर ऑफ स्वीडन had told me about this speaker sir. So आतां कितें जाता इट पुट्स गोवा ऑन द वर्ल्ड मॅप. नाव सच अ लोकल मॅन्युफॅक्चरर needs special consideration, Speaker sir, with regard to additional duties, so that Goans can afford to buy premium alcohol produced in Goa. Speaker sir, law states that wholesale and retail outlets. आज एक इशू कितें जाला की आमचो सोरेकार आमचोच आसतालो, आज तो ना, तोय बी भायलो पावला. थंय लॉ कितें म्हणटा की 25 वर्सां डोमिसायल इज अ प्री रिक्विजिट. पूण आतां आमी पळयलां की खूब नॉन गोवन्स हॅव एंटर्ड दीस ट्रेड. And when non-Goans entered the trade, spurious alcohol also entered the trade. So, Speaker sir, a problem zala for people who drink alcohol. Duplicate pure minto sarko, it is sacrilege, Speaker sir. So, म्हाका दिसता एक huge tendency of this trade of alcohol going in the hands of non-Goans. This has happened perhaps because of these silly souls, where you have an ambiguity about transfer of license to non-Goans. ताजेर तें एक तो कंट्रोवर्शियल इशू जालो थंय तो तुमकांय वयल्यान प्रेशर आसतलो आनी थंयच्यान तें म्हाका दिसता नॉन गोवन स्टार्टेड एंटरींग इन टू द होलसेल एंड रिटेल अल्कोहोल बिजनस इन गोवा. हें स्पीकर सर आडावकूच जाय. स्पीकर सर आतां एक इशू जाला की लोकल हातून युरो वाडला, पावंड वाडला, सो सोरोय वाडला बिकॉज इट्स कमिंग फ्रॉम अब्रॉड. स्पीकर सर आनी एक कितें जालां एक्सायज डिपार्टमेंट हफ्ते कलेक्ट करता आतां रिटेलरां कडच्यान. So is this ease of doing business for the retailers or ease of doing business for the excise inspectors? हे वास्को जाल्यार सारकें फामाद जालां खंय चॅक करा तुमी. एक्सायजान थंय सारको बील लायता हफ्तो चालू आहा रिटेलरांचेर. स्पीकर सर पयलीं म्हणिल्लें की 2,500 रुपयांचे वयर 200 रुपया आमी देंवयतले म्हणून, बट इट्स एन आय वॉश स्पीकर सर. सो हांव एक मागतां फर्मली की आउटसायडर्स रनिंग रिटेल शॉप्स हांचेर रेडी मारात. एक्सायज डिपार्टमेंटान रेड करूंक जाय. स्ट्रिक्टली हे 25 year डोमिसायल म्हणटा ती वापरूंक जाय. लिगल मेट्रोलॉजी स्पीकर सर म्हजो फ्रेंड पंचवाडकर आतां इज हेडींग द डिपार्टमेंट. पूण अशें मदीं आयकूंक आयलें की रिटेलरांचेर जानेवारीन रेडी पडपाक लागल्यो, सील करपाक लागले दुकानां, कॉन्फिस्केट करपाक लागले स्पीकर सर. सो बिकॉज दे आर नॉट कम्प्लायींग विथ द स्टॉक्स. स्पीकर सर रेड मारतना कितें सांगतात, वी आर नॉट कनेक्टेड टू एक्सायज. पर ऑफेन्स 25,000 रुपया फायन. पार्टनरशिपान तूं आहा, 2 पार्टनर आहा जाल्यार 25,000 into 2. स्पीकर सर विचारपाक जर गेलो जाल्यार तूं कितें म्हणटा, यू रीड अवर रूल बूक म्हणून. हें कितें रूल बूक? तुमचो रूल बूक वाचपाचो काय धंदो करपाचो स्पीकर सर? सो म्हाका दिसता रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस फॉर लेबल्स गव्हर्मेंट हॅज टू हॅव दीस व्हेरी क्लियर इन द मायंड. स्पीकर सर आज सकाळीं बाब विरेश बोरकाराचो एक क्वेश्चन आशिल्लो ऑन द फंक्शनींग ऑफ द एक्सायज डिपार्टमेंट. हें जें एक्सायज स्कॅम जालें तें एक्सायज स्कॅम सारकें म्हळ्यार फामाद जालें आनी तातूंत 6 एक्सायज इन्स्पेक्टर इनवॉल्ड आशिल्ले. पयलो आनी लास्ट एक्सायज इन्स्पेक्टराक सस्पेंड केलो, मदले 4 मेमो धाडले. UDC जो इनवॉल्ड आशिल्लो ताका सस्पेंड केलो, पूण ताजो स्टेटमेंटूच घेवंक ना स्पीकर सर. सो हें कितें चल्लां? आनी म्हाका दिसता दीस स्कॅम वॉट हॅज हॅपन्ड इन पेडणे इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. I am calling upon the Honorable Chief Minister. You just check in Pedne Taluka how many parties have been allowed by the Deputy Collector for the last 5 years. And how much is the revenue collected by the government? Because for each party they charge 50,000 rupees, 1 lakh rupees. This is the cost. So, गेले 5 वर्सांक कितल्यो पार्टी अलाव जाल्यो आनी कितले पयशे सरकारा कडेन आयले तातूंत तुका कळटलें द मॅग्निट्यूड ऑफ द स्कॅम. स्पीकर सर म्हाका दिसता एक कोट्यांनी रुपयांचे स्कॅम
हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की व्हायट पेपर हे पेडणेच्या इश्यूचेर आनीक हो एस्पेक्ट जो हांवें सांगला हो बिफोर दीस सेशन गेट्स ओवर हो व्हायट पेपर प्रेजेंट करचो. नाव स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन मायन्स डिमांड नंबर 83. स्पीकर सर, आमी सगळ्यांनी युनॅनिमस रिझोल्युशनां पास केली की मायनिंग म्हणटा ते सुरवात जावंक जाय. जे टायमाच्यान प्रमोद सावंत आमदार जाला आनी हांवूय आमदार जाला आमी हीच रिझोल्युशनां पास करीत आहात आनी सगळ्या इश्यूचेर आमी तकल्यो आमच्यो फोडून झगडूं, पूण थंय आमी एक जातात. कितें की मायनिंग म्हणटा ते सुरवात जावपाक जाय. स्पीकर सर, आतां आज सकाळीं आमी उलयलें की एक्झिस्टींग मायनिंग लीज वर्कर्स आर बींग लेड ऑफ. हे सेजा गोवाच्या केसीन जाल्लें आहा. आतां ते कंपनीचें नांव चेंज जालां, हें तें दिस आर टेक्निकॅलिटीज. पूण स्पीकर सर, एक कमिटी जाय टू मॉनिटर दीस डिसिजन की आशिल्ले मायन लीज वर्कर्स शूड बी कंटिन्यूड. स्पीकर सर, हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की एक मिटींग लाय सगळे स्टेक होल्डरां कडेन, including the companies who have been given these leases, bureaucrats, leaders of legislative parties. I am saying legislative parties because we have all supported resumption of mining. And Speaker sir, एक time bound schedule कर for starting mining in Goa. ना जाल्यार कितें जाता, मुखेलमंत्री एक स्टेटमेंट काडटा 3 म्हयन्यान जाता म्हणटा, तो जायना आमी ताची कातरबाजी करतात. आतां सगळ्यांक घाल बरोबर नेटान आनी एक टायम फिक्स कर आनी उलय आनी एक शेड्यूल फायनलायज कर. तुजे सुदीन ढवळीकरान तुजी फकाणां केल्ली ऑगस्टान केलें जाल्यार आपूण पब्लीक सत्कार करता म्हणून हांव परतो परतो याद करता, कित्याक तो आतां त्या सायडीन आहा. स्पीकर सर, आतां आमी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचेर उलोवया. स्पीकर सर, हो डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आहा DMF, हो बेजीक निड्सा खातीर नासता. स्पीकर सर, बेजीक नीड्स आर द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. Mineral fund is needed to advance the mining communities, like a super specialty hospital, coaching classes so that students of these areas can compete in IIT, IIMs, etc. Entrepreneurship loans, investment in research, setting up of mining skills development institute. हे करपा खातीर पयशे मोडप स्पीकर सर ते तुमी मोडटात खंय? PWDचो रस्तो करपा खातीर, स्कूल रिपेर करपा खातीर, भुरग्यांक ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर. दीज आर बेजीक नीड्स. हे करपा खातीर सरकार आहा, त्या पयशांक तुम्ही हात लावप ना. स्पीकर सर, बॉक्सायट लिजीस. स्पीकर सर, आतां एल्टन उलयलो, हांव राविल्लो की एल्टन ताजेर उलयता काय म्हणून. पूण स्पीकर सर, बॉक्सायट लिजीस इन द स्टेट्स हॅव आयदर एक्सपायर्ड ऑर दे आर इन फॉरेस्ट लँड. स्पीकर सर, एक पब्लीक हियरींग जालें नाकेरी, जेन्ना एनवायरमेंट रिपोर्ट म्हणटा की थंय रान नाच म्हणून, पूण रिजनल प्लॅन दाखयता की तें रान म्हणून. पयर एक बायल फ्लोरिना डिसोजा म्हणून नाखेरीची, she got washed away and got drowned in a bauxite pit. Speaker sir, तिका कॉम्पेन्सेशन दिलां? कोणें कॉम्पेन्सेशन तिका अजून मेरेन दिलां? थंय जी मायन चलयता बॉक्सायट, ताची लीज व्हॅलिडिटी 50 वर्सांची एक्सपायर जाल्ली आहा. सरकार ती जमीन कित्याक परती घेना आनी कोमुंदरीक दिना? सरकार ती मायन कॅप कित्याक करना? कितले आनी मनीस मरपाक जाय तातूंत भितर वचून? स्पीकर सर, हाऊ मेनी स्टॅक्स ऑन दोज पिट्स हॅव गॉन मिसिंग? Why has the government not filed a complaint? These are specific questions because this can be another scam, Speaker sir. Speaker sir, major minerals. हांवें आत्तां बाब सुभाष फळदेसाय कडेन उलयल्लें. म्हजें भाट आहा मळकर्ण्या, ताजे वयर एक सर्वे नंबर 106/1 म्हणटा तातूंत मॅन्युअल मेथड ऑफ एक्सट्रॅक्शन कोणाक तरी दिल्लीवाल्याक परमिशन दिलां. तो कोण तरी खणटा थंय, खणूंक जाय आशिल्लें हातांनी, पूण तो हातांनी खणना. तो थंय बुलडोजर घालून, अर्थ मुवर घालून दोंगरूच काबार करता. आनी स्पीकर सर, कितें जालां, थंयच्यान एक व्हाळ येता, तो व्हाळ सकयल वचून डावन द प्लेन्स सगळ्या शेतकऱ्यांक उदक दिता, इन एडिशन टू द इरिगेशन प्रोजेक्ट ऑफ सेलावली दॅट इज देर. आतां थंय जर दोंगर कापलो आनी दोंगरा वयल्यान तो व्हाळ बंद जालो, शेती सगळी मेळ्ळी. आज सरकारान कितले कोटी रुपया मोडिल्ले आहा ते सेलावली इरिगेशन प्रोजेक्टाक की थंयच्या शेतकऱ्यांक फायदो जावचो म्हणून. पूण अशें इररिस्पॉन्सिबल कोणें तरी हें एक्सट्रॅक्शन दिलां आनी तातूंत म्हाका दिसता सगळ्यांक त्रासांक घालतले. दीस इज इन सर्वे नंबर 106/1 आनी लीज नंबर 1 of 78. स्पीकर सर, मायनर मिनरल्स, इल्लिगल सँड मायनींग म्हणटा तें म्हादयचेर दोनूय सावर्डे आनी नगरगांव म्हणटा ते पंचायतींनी 70 चालू आहा. कोणाक अरेस्ट केल्या? इल्लिगल सँड मायनींग म्हणटा ते सगळ्या नदयांचेर चालू आहा. स्पीकर सर, बीच नरिशमेंट म्हणटा काल जो आमी टुरिजमाचेर उलयले, तो बीच नरिशमेंट जावंक शकना. बीचीज आर गेटिंग इरोडेड आनी हें चालूच आहा. स्टोन क्वॉरीज आनी क्रशर म्हणटा ते सगळे स्टेटीचेर पावल्यात.
5 लाख स्क्वेअर मिटर जस्ट 500 meters फ्रॉम आमठाणे डॅम चालू आहा. 2 क्वेरीज 80 meter फ्रॉम द वॉटर लायन ऑफ द रिझर्वॉयर चालू आहा. फॉर एव्हरी हायवे प्रोजेक्ट स्पीकर सर दोंगर कापतात आणि सरकार तातूंत ते हें करता. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन मायनर मिनरल पॉलिसी म्हणटा ती इमिजिएटली करची आणि ऑल मायनर मिनरल लिजीस एक वेबसायटीचेर अपलोड करचे शोईंग द एरिया ऑफ द लीज. स्पीकर सर, नाव आय एम गोईंग टू द ट्रायबल वेलफेअर. स्पीकर सर, आय स्टँड विथ द डिमांड ऑफ द ट्रायबल कम्युनिटी की तांकां 4 सीट रिजर्व जावचे नेक्स्ट इलेक्शनान आणि ते बेगिनतल्या बेगीन करचे आनी टू बी डबल इंजीन ते वापरचें. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर सरकाराचो ट्रायबल कम्युनिटी खातीर 1/3 जाल्लो आहा. फ्रॉम 149 crore लास्ट इयर टू 99.9 crore दीस इयर. स्पीकर सर, हो पयसो स्किमीक, सॅलरींक, पेन्शनाक वतालो. कॅपिटल एक्सपेंडिचर ड्रॉप जाला 20% फ्रॉम 81.7 crores टू 67 crores. स्पीकर सर, गेले 3 फायनान्शियल इयरान सरकारान फक्त 46% ऑफ द टोटल ट्रायबल बजेट मोडिल्लें आहा. As per government data, Speaker sir, total funds allocated under tribal कॅपिटल एक्सपेंडिचर हा पळय न्ही तो आतां PWD हेड्साचेर घातला डायरेक्टली. Okay. A40 त्या खातीरच तो थंयसर तुका ड्रॉप दिसता. Okay. Speaker sir, as per government data, total funds allocated under the tribal sub-plan for all the departments since 2021 is 1314 crores, of which only 21 crore has been utilized. Sub-plan, हाजो अर्थ कितें? ओन्ली 1.59% ऑफ ट्रायबल सबप्लॅन वापरला. आता हे 40 जो आहा पळय न्ही हे 40 तो 10%चेर येतलो हांव सांगता. कारण ताज्या पेक्षा आमी स्पेंड करताले बट तो ट्रायबल सबप्लॅनान दाखयनाशिल्ले. ओके. A40 WRD PWD हेल्थ हे मातशें नोट डावन कर मागीर हें जातलें. स्पीकर सर, लास्ट इयर 19.63 crores स्किमी खातीर आयले, सेंटरा कडच्यान आयले. तुमी मोडले 6.67 crores. 6.67 crores unutilized उरले. स्पीकर सर, हांव मागता की एवरी डिपार्टमेंट should publish a roster of jobs and vacancies so that the tribal community can monitor and ensure their rights for reserved jobs are not denied. स्पीकर सर, गोवा स्टेट शेड्यूल्ड ट्रायब्स फायनान्स अँड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणून आहा ते नॉन बँकिंग फायनान्शियल NBFC म्हणून रजिस्टर जावचें. हें जर जालें, हें तुज्या परफॉर्मन्स रिपोर्टान बरयल्लें आहा आनी हें जर तुवें कॉम्प्लाय केलें जाल्यार मिसमॅनेजमेंट हे कॉर्पोरेशनान जावचो ना. हांव स्पीकर सर एक डॅशबोर्ड मागता ऑन अ ट्रायबल वेबसायट showing the funds available, applications pending, gap analysis on the lines of Government of India dashboard.tribal.government.in. थंय आहा ते भशेन हांगा करपाक जाता. स्पीकर सर, एवरी इयर स्पीकर सर आमी कंप्लेन करतात की ट्रायबल सबप्लॅन, ट्रायबल फंड्स युटिलायज जायना म्हणून. खूब प्रोजेक्ट्स आहा. ट्रायबल भवन, ट्रायबल म्युझियम, एकलव्य मॉडल रेजिडेन्शियल स्कूल, ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट. दीज आर ओन्ली ऑन पेपर. स्पीकर सर, हांव मागता की SC आनी ST कमिशन बेंच साऊथ गोवान जावचें, आयदर इन मडगांव और मे बी केपें, कित्याक केपें थंय ते लोक खूब आहा. स्पीकर सर, आनी एक आयकूंक येता म्हणटा तें ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट म्हणटा तें दिशा फावंडेशनाक 1,60,00,000 दिलां. दीस इज स्टडींग ट्रायबल मायग्रेशन. आतां ट्रायबल सब प्लॅनाचो रिसर्च करपाक 25 लाखान परते तांकांच दिलां. स्पीकर सर, हांव मागता, हांव जाणा तुजेर प्रेशर आसतलो, युअर पेरंट ऑर्गनायझेशन मनीस आयल्या तुज्या ऑफिसान बसता आसत, पुणून हें गोंयकारांच्या हातान दवर. कित्याक हें ट्रायबल मायग्रेशन, ट्रायबल सबप्लॅन रिसर्च हे गोंयकारांनी करपाची गरज आहा आनी तुमच्याच सायडीन हे खूब ट्रायबल लिडर्स आसात. सो हें भायर वचूंक दिवं नाका. स्पीकर सर, नाव कमिंग टू फायनान्स. स्पीकर सर, हांव मागता की हेल्थ ऑफ द फायनान्स डिपार्टमेंटाचेर एक व्हायट पेपर सरकारान बेगिनतल्या बेगीन काडचो आनी हो डिपार्टमेंट एक मातशी फकाणां करता 2 डिविजनां करचीं, एक फायनान्स डिपार्टमेंट, एक पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल डिपार्टमेंट म्हणून. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंटान सगळे कायदे बी फॉलो करपाचे, पोस्ट फॅक्टोन शाहजहान मॉडेल फॉलो करपाचो. थंय एक सेपरेट बजेट दवरपाचें, हांगा एक सेपरेट बजेट दवरपाची. हांगा कितें दवरपाचें? इव्हेंट्स एंड पब्लिसिटी, टूर्स, कॉन्ट्रॅक्ट बाय नॉमिनेशन. सुदीन ढवळीकार आसता, तूं तातूंत खंयच पडना, तुका मेळना तें कांयच. हें इव्हेंट खंय करतलो तूं इव्हेंट करूंक पावना. स्पीकर सर, आतां GSIDC पळया तुमी. GSIDC आतां आमकां म्हणचें पडटा फास्ट ट्रॅक स्पेशल पर्पज व्हेकल केल्लो, बट अटल सेतू पळयल्यार तो फ्लड जाला. फ्लड जाता, पॉट होल जाल्यार तुमी विचारल्यार तुमी म्हणटले AMC, गव्हर्मेंट हेज गॉट नथींग टू डू विथ इट.
पूण द पॉयंट इज इनकन्विनियन्स जाता आनी यू आर इग्नोरींग इट. आनी गोविंद गावडे कितें म्हणटा की तुजो अटल सेतू म्हळ्यार स्कॅम म्हणून. हांव म्हणना, तोच म्हणटा तुजो घरचा आहेर म्हणटा तो स्पीकर सर. स्पीकर सर, द लिस्ट दॅट यू कॅन डू इज होल्ड एन ऑडिट ऑर एन इन्क्वायरी ऑफ द GSIDC. गव्हर्मेंट हे करचेच ना. Find out the cause of flooding on Atal Setu. You will prevent the cause of flooding on the future Zuari Bridge. Speaker sir, GSIDC in 54 out of the 59 projects are being delayed. 22 projects were to be completed before 2021. आता तुम्ही सांगताले की कोविड आयले म्हणून. हांव जाणा तें सांगताले, पूण सांगता तुका हांव, फातोर्डान आमचें एक होलसेल फीश मार्केट म्हणून आहा. तो होलसेल फीश मार्केट हांव आसतना चलतालो. हांव गेलो होलसेल फीश मार्केट आतां थंड जालो आनी नवेंच कितें तरी आयला म्हणून आयकलां. आनी तुमचो कोण सिनियर लिडर आयला, ताणें एका दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हजी वो आपले एक्सपेरिमेंट करता थंय. आनी थंय अशें मॅस जालां तें पळोवपाचें ना. तें आमचो दाजी साळकार ताजो चॅरमॅन आहा. तुका सकाळीं पळोवं येता तें पळयल्यार नुस्तें खातलो तर तूं. जे परिस्थितीन नुस्तें विकतात स्पीकर सर, पळयल्यार नुस्तें वचचें ना, जेवण वचचें ना. कितें रे एल्टन? स्पीकर सर, म्हज्या मतदारसंघान मल्टीपर्पज म्हणटा ती बेस्ट ITI म्हणून एडजस्ट जाली. मल्टीपर्पज स्कूल, कॉलेज, ITI, ग्रावंड सगळो प्रोजेक्ट बरोबर आशिल्लो. आमी ह्या सायडीन पडले तो थंड जालो. मातशें तें फास्ट कर स्पीकर सर. तुज्या लिस्टान मडगांव सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टाचें आवाजूच ना हे खेपे. मडगांव सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्ट गरजेचो स्पीकर सर. आनी GSIDCचें एक तुमी तकलेन धरा स्पीकर, तुमी मार्केट रेट्स दितात. मार्केट रेट्स, नॉट GSR. मार्केट रेट्स दिता म्हणटकर क्वॉलिटी इज अ मस्ट. क्वॉलिटी फेल जावंक शकना. एक सिनियर कावन्सील गोंयचो जो तुमकां लागीं आहा, ताणें म्हाका फोन केलो, तूं कला अकादमीचें बरें काडलां म्हणून, पूण आमचो हायकोर्ट पावता आहा म्हणून. मातशें पळय म्हणून. हायकोर्ट इनॉग्रेट जाता तें आहा, नांव सांगना हांव, पूण तुमकां लागीं. ताणें म्हाजें कला अकादमीचें काडलें आनी पळयलें. तो म्हणटा थंय हायकोर्टाचें मातशें चिता म्हणून. सो मातशें तुमकां हांव अलर्ट करता स्पीकर सर. नाव कमिंग टू सिव्हील एविएशन. स्पीकर सर, सिव्हील एविएशनान एक कोड एफ कम्प्लायन्स म्हणून आसता. कोड एफ म्हणल्यार कितें? जे कोण मोपा सपोर्ट करताले ते म्हणटाले वायड बॉडीड एअरक्राफ्ट A380, B747 हे येतले म्हणून मोपा जाय, दाबोली तो येवंक शकना म्हणून. आज तो कोड एफ कम्प्लायंट मोपा ना. आमकां सांगल्यो खबऱ्यो, पूण ते 380 गोंयां येना. कितें रे तो मायकल लोबो? स्पीकर सर, केन्ना रेव्हेन्यू येवपाक लागतलो? हॉलिडे पिरियड म्हणटा तो केन्ना सोंपतलो? स्पीकर सर, कितलीं सब लायसन्सां पॅसेंजर टर्मिनलाचेर दिल्यांत, कितले गोंयचे प्रॉडक्ट्स आनी प्रोड्यूस हांकां आउटलेट्स दिल्या पॅसेंजर टर्मिनलाचेर. कित्याक जो गोंयच्यान वता ताणी गोंयची याद म्हणून उरूंक जाय. स्पीकर सर, इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल जर पळोवंक गेलें, आतां एल्टनान सांगलें एरोफ्लॉट बंद जाता, दाजीन सांगलें क्वेट एअरलायन्स बंद जाता. म्हाका दिसता एक सर्वसामान्य मनीस म्हणून की इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल फ्रॉम दाबोली इज ऑलमोस्ट सर्टन टू गो. सो आतां हांव मागतां, दाजीचें हांव तर भाशण आयकतालो, हांव मुद्दाम दाजी म्हाका दिश्टी पडटा आनी ताजी याद जाता. कोण म्हणटालो ताजी फाट कित्याक घेता काय म्हणून. ताणें म्हणलें आमी इतले कोटी थंय म्हणले म्हणून. इतले कोटी म्हणले म्हण ना, बेगमपेट म्हणटा थंय हजारांनी कोटी म्हणले. आनी जेन्ना हैदराबादचो नवो एअरपोर्ट स्टार्ट जालो, बेगमपेट बंद पडलो. सो पयशे थंय मोडले, हाजो अर्थ तो चालू उरतलो. हें कांयच कनेक्शन ना स्पीकर सर. सो हांव मागतां, आतां चिपी म्हणटा तो व्हडलो एनावन्स केल्लो, चिपी म्हणून. आज चिपी एक फ्लायट येता 3 दिसान. 3 दिसान एक फ्लायट येता. कोणा कडेन विमानां बी आहा ते हाडून चिपी पार्क करतात. खूब जागो आहा थंय, कोण येना थंय, सुशेगाद एअरपोर्ट आहा तो. सो ही परिस्थिती जावंक शकता. स्पीकर सर, नेक्स्ट स्पीकर मातशें आयले तुमी स्टार्ट केलें, कितें आतां मातशें रावा न्ही, मातशें पासियन्स घेयात न्ही स्पीकर सर. कमर्शियल टॅक्सीस चड उलयना स्पीकर सर. एक म्हणल्यार रिगार्ड टू GST. गव्हर्मेंट कितें करता, हाय GST कलेक्शन करता, पूण अशें कितें जाता की GST इज बींग कलेक्टेड बाय द गव्हर्मेंट बाय टॅक्सिंग इट सेल्फ. हें जाल्लें आहा, चॅक करा तुमी स्पीकर सर. गव्हर्मेंट GST गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टाचेर घालता, सर्वीस फीचेर घालता. सो लॉजीक कितें, सरकार आपलेच कडच्यान पयशे कलेक्ट करता. सो GST कलेक्शन वाडलें म्हणटात तुमी. स्पीकर सर, हांव चड ताजेर व्हडलें उलोवंक सोदना, पूण एकूच सांगता, गोवा म्हणटा एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आनी लिकेज ऑफ GST म्हणटा ती जाता. आमी मायसाचें काल रोहन खंवट्यान व्हडलें भाशण दिलें.
स्पीकर सर आज कितें जाता, एक वेडिंग जाता गोंयांत 50 लाख रुपया मोडटात, ताजे GST कितले एप्लिकेबल आहा 8%. 8% GST खंय कलेक्ट करता, दिल्ली. धपक्याक 4 लाख रुपया तुजे गेले स्पीकर सर. कळ्ळें तुका, 50 लाख दर मोडले हांगा एक दिल्लीवाल्यान आनी बिलिंग केलें दिल्ली. दिल्लीचो सरकार तुजे 4 लाख घेवन गेलो. हाका तूं कितें करतलो स्पीकर सर? सो वी हॅव टू डू समथींग दॅट द गव्हर्मेंट शूड गेट इट्स रायटफूल शेअर. हांव तुका आदार करूंक सोदता की GSTचेर अर्निंग जावचें स्पीकर सर. आतां स्पीकर सर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हाजेर म्हाका 2 कंप्लेंटी आहा एक डिपार्टमेंटाचेर. पयली कंप्लेंट म्हणल्यार एक एम्प्लॉयमेंटाचें कांयच रिकॉर्ड हो डिपार्टमेंट दवरना. दुसरें म्हणल्यार आधार कावंटर इतलो त्रास जाता स्पीकर सर. जे कोण मनीस आधाराचेर वता बुकींग म्हणटा तें ऑनलायन पोर्टलाचेर धपक्याक फ्यू सेकंड्सान भरता आनी मागीर तुवें लायनीन रावप. तुमचो सरकार म्हळ्यार लोकांक फक्त लायनीन दवरता अशें उलोवंक लागता. आनी थंय बावडो एक तो हरीश आमोणकार म्हण आहा, ताका मागीर फोन करता तो खूब जाणांक आदार करता. पूण एडमिशन टायमार लायनी, चड स्लॉट मेळपा खातीर लायनी, कावंटर बी चड करा मरे स्पीकर सर. हें जावंक जाय स्पीकर सर. गोवा गॅझेटियर म्हणटा एक विचित्र हें स्पीकर सर. तुमी म्हाजें आयकाय, हो एक डिपार्टमेंट असो की तातूंत फक्त ऑर्गनायझेशनल स्टॅन आनी बजेटरी एलोकेशनान सगळ्यान धाकटो फक्त 7 लोक आहा ह्या डिपार्टमेंटान. आनी गोवा गॅझेटियराचें काम गॅझेट करपाचें नासता तें आमी दिसत तुमकां. लास्ट गॅझेटियरान केन्ना पब्लीश जाल्लें 1979. हांव 9 वर्साचो आशिल्लो, आतां जालो हांव 53. सो स्पीकर सर 53 मायनस 9 कितले 44. गेले 44 वर्सांनी हें डिपार्टमेंटान कांयच करूं ना, बाग तापयल्या. सो स्पीकर सर हांवें एक पयलो प्रश्न घाला, रिप्लाय पेंडींग आहा की छत्रपती शिवाजी महाराजाचो रोल इन फायटींग द पोर्चुगीज कितें काय म्हणून गोवा गॅझेटियरान सांगचें म्हणून. कित्याक गोवा गॅझेटियराचें काम कितें इज टू कीप अ रिकॉर्ड ऑफ गोवाज फ्रिडम स्ट्रगल. हिस्ट्री ऑफ गोवा गॅझेटियरान दवरची आसता, कंपायल करची आसता स्पीकर सर. बट इट मे बी अन अंडररेटेड डिपार्टमेंट. आतां तुमी दिगंबर कामतीक बी हाडून ताचो सिनियर लिडर म्हणून ताका गायडन्साक बी दवरात, बऱ्याक पडटलें. कित्याक सिनियरिटी जाय हातून स्पीकर सर. तुमचे कडेन खूब सिनियर लोक आहात, पूण ना जाल्यार हो डिपार्टमेंट तसो उरतलो. मायकल आसता पळय, मायकलाक जाय आसलो दिसता स्पीकर सर. PPP स्पीकर सर, PPPचेर हांव तो पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट म्हणून म्हणना, मनोहर पर्रीकार म्हणटालो, पूण फक्त 2 प्रोजेक्ट दाखयल्या. एक मोपा, दुसरो सॉलिड वेस्ट. दुसरें दोनापावल कन्व्हेन्शन सेंटर, कदंबा बस स्टँड, भारतनेट 2, आयनॉक्स थिएटर, आग्वाद फोर्ट आनी एक्झिस्टींग आनी प्रपोज PPP प्रोजेक्टाचेर कांयच बरोवंक ना स्पीकर सर. हें कन्व्हेन्शन सेंटर केन्ना जातलें हें हांव एक तुमचे कडेन मागतां स्पीकर सर. ट्रेजरी एक हें आहा की पब्लीक डेट गोंयचें हाजी एक प्रिकली सब्जेक्ट, तो विसरल्यार दुखता सगळ्यांक. आनी ताजे खातीर ट्रान्सपेरन्सी स्पीकर सर जाय. हांवें तर आज म्हणलें की लोन म्हणटा तो कितलो घेवप, कितलो बर्डन आहा, हें तर प्रश्न विचारलो म्हज्या आनी मुखेलमंत्र्याची झगडी जातली स्पीकर सर. हांव मागतां की देर शूड बी अ व्हायट पेपर ऑन द टोटल पब्लीक डेट ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. वाय? बिकॉज दीस युअर रिप्लाय शोज our public debt has doubled since 2016. On 31st March 2016, it was 11,344.19 crores. On 31st March 2024, it will be, as per the budget estimates, because don't minute, it will be 23,971.58 crores. Speaker sir, येदो व्हडलो एक्सपेंडिचर करून गोंयकारांचें कितें कल्याण जालें हें हांव मागतां. एक स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्सान एक नवो सिस्टम हाडला की सेंटरा कडच्यान स्कीम हाडपाक तांणी 2 कन्सल्टंट घाल्या, एक डाराशो कंपनी म्हणून आनी ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, हातूंत राष्ट्रीय कृषी विकास योजना 2 हातूंत 433.28 crores आयले म्हणून एक कन्सल्टंटाक तुमी 5,42,00,000 दिले. स्पीकर सर, हांव मंत्री आशिल्लो एग्रीकल्चराचो. राष्ट्रीय कृषी विकास योजना म्हणजे आपशें येता आनी तुका हें खबर आसतलें चड. कित्याक जाण न्हू स्पीकर सर, तुवें 25 October 2020 Chief Minister Pramod Sawant inaugurated the second phase of agriculture bazaar at Ponda Market Subyard. This was done under the Rashtriya Krishi Vikas Yojana. Speaker sir, ICR an ek
डॉक्युमेंट काढलो विजन फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर अँड अलाइड सेक्टर्स अ वे टुवर्ड्स मेकिंग गोवा स्वयंपूर्ण. स्पीकर सर हो जालो जानेवारी 2021 वन्स अगेन बाय RK Vijai. अरे हे आहा ही स्कीम ताणें हाडली म्हणून ताका पयशे दिले. स्पीकर सर कितें पब्लीक पयशे वगीत दिवं नाका अशें करून आयलो तूं आतां आमचो एक चल तुका एक 5 कोटी व्हर म्हणून हें कितें 5 कोटी मरते आमी 5 कोटी पेटी म्हणून आयकल्यार भंय दिसता. स्पीकर सर म्युजियम आसात स्पीकर सर म्युजियम्स एक बरें म्युजियम जावचे. आमी म्हणटाले की गोंयांत तशें प्रायवेट म्युजियम खंय आहा बीग फूट आहा गोवा चित्र आहा आतां मोग म्हणून आहा. काल हांवें म्हणलें कितें अशें प्रायवेट म्युजियम बियरीचो म्युजियम जावंक शकता कॅश्यूचो म्युजियम जावंक शकता कोकोनटाचो म्युजियम जावंक शकता शुगर केन म्युजियम म्हणून मॉरिशसाक आहा. स्पीकर सर म्युजियम जावचो न्ही म्हणटा तूं जावचो न्ही म्हणटा म्युजियम आसचो न्ही म्हणटा म्युजियम जावंक नाका अशें दिसता तुका. म्युजियम हांव कितें फातोर्डा व्हर म्हणटा म्युजियम म्हणटा हांव तातूंत कांय जोड ना तातूंत कांय खावपाचें ना कांय कमिशन ना. हें एक गोंयच्या बऱ्या खातीर कोण येता तांकां कितें पळोवंक मेळचें म्हणून. आनी चड करून हांव उलयलां तुमचे ट्रायबलाचेर एक पॉयंट काडून उलयलां हांव. आनी तुमी हांगा लिडर आहा ट्रायबलाचे आनी तुमचें युटिलायजेशन खंय पावलां तें पळया आनी ताजेर मागीर परतो प्रश्न केलो जाल्यार मातसो एलाव करा आनी एलाव करना जाल्यार हें सारकें जावचें ना. यू विल बी डुईंग इनजस्टीस टू युअर ओन कम्युनिटी. स्पीकर थँक्यू.